वेस्टर्न फर्नांडीस भुरग्यापणींतल्यान म्हाका कांतारां करपाक चड उमेद. म्हज्यो हॉबीज जावन आसात कांतारां म्हणप, डान्स करप, तशेंच चित्र पितारप. हांवें जायते यूट्यूब चॅनलाचेरूय कांतारां म्हूण बरयल्यात आनी तशेंच म्हटल्यात आनी हांव तियात्रांनी नाचतां. तुमकां सगल्यांक हांव पळोवपाक आशेतां आनी हांव मधू ताड्यान फायनलिस्ट असो म्हाका निवडून हाडला. हांव तुमच्या मुखार म्हजे कांतार दवरतलो. रोसफोनाचे फामाद कांतार काशांव. म्हजो फेवरेट सिंगर आल्फ्रेड रोज. थँक यू वेरी मच. चिंतीत जाल्यार आसोंक म्हाका येता. जिवी आसतना सुकणी मुयां खाता. सुकणी मोत्तकूच त्योच मुयो सुकण्यांक खाता. हें आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हूण गोमोयता. पूण फाल्यांचें चिंतून सांग कोण जी येता. तुडवाच्या बोडान संवसार विकतो घेता. पूण मोन्नाचें नांव काडल्यार बी येता. एक इगोज आसलेली ती पावसान पोंवताली. ती सारकी करूंक पादवेगारान एक मांडणी काडली. त्या गांवचो लोक ल्हान व्हड दोंदे कोरी. तांच्या दोंद्यांतली एक एक वस्त हाडूंक मागली. तांच्यो वस्तू घेवन पावणेक घालपाची. त्या पादवेगाराची येवजण जावन आसली. आपले वस्तू घेवन लोक इगोचेशी बोल्लो. दोळ्यांनी कांदो टोमाटा तांदळाचो साक हाडलो. दोळ्यांनी आरावशे मिठांनी रेवेचो ट्राक धाडलो. वस्तू पावणे घालून जाय तो दुडू एकायलो. इतल्यान गांवचो काशांव करपी थंय सोर आयलो. पावणे घालात म्हूण आपलो काशांव थंय दवरलो. तेन्ना लोक वोगीच एकामेकाक पडोवंक उरलो. तांकां कोणाकूच तो काशांव नाका आसलो. सगळे वोगी आसात ते पळोवन म्हटलें एका जाणट्यान, हांव 20 वोजार इगोचेक दिता. काशांव वचो जागीच पाकिस्तान तापलो. काशांव नाका म्हज्या घरान. हांव 30 दिता तो दवरचो पादवेगारान. मोठे दोळे करून पादवेगार पयलो रागान. ही खबर ताची गाजली आख्या गांवान. पादवेगारान काशांव दवरलो. 40 वजार दिवन सरपंचाक व्हर म्हटलो. सरपंचान काडून MLAक फोर्स केलो. कोणे दवरूंक ना हाचे ताचेशी बोडायलो. तेन्ना
तेन्ना एक बुदबुद थंयसर पावोन चल्लो ताणें काशांव तो 2 लाख दिवन घेतलो पयशे इगोचे काशांव कोरप्याक दिलो काशांव कोरपी कुशाल जावन काशांव घेवन गेलो आमी दिया माता आनी भांगार कारण सिगूर दवरता ही गिरेस्काय आमी मोदतकूच आंगाच धरून घेता काशांव आमकां पोणान पासून सांगात दिता तर काशांव म्हटल्यार कित्याक आंग काडटा सगळींच आमी स्वर्गार वचोंक आश येता तर सांगात मोरोंक कित्याक भियेता स्वर्गार वचोंक पयलें मोरोंक जाय पूण विसरता देव बरें करूं